नमस्कार. पणजी दूरदर्शन केंद्राच्या आयच्या कोकणी खबरापत्रांत तुमकां सगळ्यांक येवकार. पळोवया आयच्यो खबरो. भारतीय जनता पक्षान जम्मू काश्मीरच्या विधानसभा वेंचणुके खातीर आपल्या 44 उमेदवारांची नावां आयज जाहीर केली. पहिल्या पावंड्या खातीर 15 उमेदवारांची, दुसऱ्या पावंड्या खातीर 10 उमेदवारांची आणि तिसऱ्या पावंड्यावेल्या वेंचणुके खातीर 19 उमेदवारांची नावां जाहीर केली. पक्षाच्या वतीन जावेद अहमद कादरी, शोपिया सावन अर्शीद भट राजपुरांतल्यान, मोहम्मद रफीक वानी अनंतनाग पश्चिम, एडवोकेट सय्यद वजाहत अनंतनागच्यान, सृष्टी शगुन परिहार हे किशतवाडच्यान, गजय सिंग राणा हे दोडाच्यान वेंचणूक लढयतले. खेरीज राकेश ठाकूर रामबंधनच्यान, सलीम भट बनिहालच्यान, कुलदीप राजदुबे रियासतल्यान आणि रोहित दुबे हांकां श्रीमाता वैष्णवी देवी सुवातेंतल्यान वेंचणूक लढयतले. जम्मू काश्मीरांत 18 सप्टेंबर साकून 3 पावंड्यार विधानसभा वेंचणूक जातली. 90 वांगड्यांच्या विधानसभेची मतगणना 4 ऑक्टोबराक जातली. केंद्र सरकाराच्या घर मंत्रालयान लडाखा खातीर आनीक 5 जिल्ले तयार करपाची घोषणा केल्या. सध्या फक्त लेह आणि कारगिल अशे 2 जिल्ले आसात. ते आता 7 जिल्ले जातले. झांस्कार, द्रास, शाम, नुब्रा आणि चांगथांग अशा या 5 नव्या जिल्ल्यांची नावां आसात. घरमंत्री अमित शाह हांणी सांगलें की बरे प्रशासन आणि लडाखाच्या उदरगते खातीर हे 5 नवे जिल्ले तयार केल्ले आसा. केंद्र सरकार लडाखाच्या सर्वांगीण उदरगती खातीर बांदील आसा अशें घरमंत्री अमित शाह हांणी सांगलें. आयज जन्माष्टमी. आयज मध्यानराती श्रीकृष्ण जन्माक आयिल्लो. संवसारा सयत पुराय देशभर हो सुवाळो व्हडा भक्तिभावान आनी उमेदीन मनयतात. श्रीकृष्णाचे दर्शन घेवपा खातीर आयज मथुरा, द्वारका, अहमदाबाद, मनाली, मध्य प्रदेश आणि दिल्लीत भाविकांनी गर्दी केल्ली. उत्तर प्रदेशचे मुखेलमंत्री योगी आदित्यनाथ हांणी मथुरेच्या देवळांत श्रीकृष्णाचे दर्शन घेवन पूजा अर्चना केली. ह्या वेळार राष्ट्रपती, उपराष्ट्रपती आणि प्रधानमंत्र्यांनी देशवासियांक जन्माष्टमीच्यो परबी दिल्यात. राष्ट्रपतींनी आपल्या संदेशात म्हळां की ही परब सगळ्या लोकांक भगवान श्रीकृष्णाच्या दिव्य आदर्श आपणावपाक प्रेरणा दितले. आयज दिवचले तालुक्यांतल्या नार्वे हांगा कृष्ण जन्माष्टमी व्हडा दबाजान आनी भक्तिभावान मनयली. हजारांनी भावीक ह्या तीर्थ सुवातेर एकठांय जावन श्रीकृष्णाचे दर्शन घेतले. मुखेलमंत्री डॉ. प्रमोद सावंत, केंद्रीय मंत्री श्रीपाद नायक, राज्यसभा खासदार सदानंद शेट तानावडे आणि थळावे आमदार प्रेमेंद्र शेट हांच्यांनी लेगीत श्रीकृष्णाचे दर्शन घेतले. ह्या वेळार ह्या सुवातेचे शोभीकरण करपाचो बुन्यादी फातर मुखेलमंत्री डॉ. प्रमोद सावंत हांणी हांच्या हस्तुके बसयलो. ह्या वेळार उलयतना मुखेलमंत्री डॉ. प्रमोद सावंत हांणी सांगलें की अध्यात्मक पर्यटन वाडोवपा खातीर ह्या सुवातेचे सुशोभीकरण करप गरजेचें आसा. 12 गावांतल्यान चलत पालखी येवप हें सोंपें न्ही, सादें न्ही आणि त्या प्रत्येक गांवांतली तें पावित्र्य तितक्याच मोठ्या प्रमाणात दवरलां. हांव 12 पालख्यांचे फाटले फावटी दर्शनूय घेवन आयला. त्या सगळ्या लोकांक मेळूनय आयला आमचे आमदार बाब प्रेमेंद्र शेट हांच्या बरोबर. ताकाच लागून तितकेच खूब मोठें म्हत्व हांगासर आसा आणि ते कन्सिडर करून सरकारान ज्या पद्दतीन डिसायड केला, आमदारान इनिशिएटिव्ह घेतल्या. पहिल्या टप्प्यात सुरवात केला. आमकां सपोर्ट केंद्र निधींतल्यान राज्यसभेचे खासदार आणि उत्तर गोंयचे आमचे खासदार हांच्यानी बी करता म्हणून सांगला. तांचेय बी एकंदर हो प्रोजेक्ट खूब बऱ्या पद्दतीचो जातलो. हांगासर खूब बऱ्या पद्दतीचो आमी टुरिजम ह्या क्षेत्रांत हे डेव्हलप करपाक शकता. त्या पद्दतीन गोंय सरकारचो पुराय तेंको आसतलो. हांव आयच्या घडीक चड न सांगता अशी पवित्र स्थानां परत एकदा जपून दवरप आणि तेजें पावित्र्य राखप आणि तेजें इम्पॉर्टन्स वाडप हे लोकांचेर डिपेंड आसता. आणि हे करता आसतना आमी जर ताका म्हत्व दिलें जाल्यारूच तें पॉसिबल जातलें. केंद्रीय वाणिज्य आणि उद्योग मंत्री पियुष गोयल सध्या सिंगापूरच्या भेटेर आसा. तांणी काल सिंगापुरान संवसारीक वेवसायीक फुडारा वांगडा द्विपक्षीय व्यापार आणि गुंतवणुकीच्या मुद्द्याचेर भासाभास केली. ह्या संबंधान उजवाडाक हाडिल्ल्या एका निवेदनात वाणिज्य आणि उद्योग मंत्रालयान अशें म्हळां की भारतान गुंतवणुकीची संधी सोदप, देशाच्या आर्थीक उदरगतीचो लाभ मेळोवन विंगड विंगड वाठारांत सहकार्य वाडोवप ह्या मुद्द्याचेर ह्या बसकेन लक्ष केंद्रीत केलें. ह्या भासाभाशेन सूक्ष्म लघु आणि मध्यम उद्योग क्षेत्रासयत गुंतवणूक वाडोवपाचेर अदीक भर दिलो. आध्यात्मिक शिक्षण वातावरण
विकसित करपा खातीर भारत आणि सिंगापूर हांच्या मदल्या सहकार्याच्यो संधी सोदपा खातीर केंद्र मंत्र्यांनी इन्स्टिट्यूट ऑफ टेक्निकल एज्युकेशनाच्या मुख्यालय आणि सिंगापुरातल्या ITE कॉलेज सेंट्रलाक भेट दिली। तेलंगणाच्या पत्रकारांनी आज नवी दिल्लीत सोनिया गांधीजींच्या राबित्या घरासामकार प्रदर्शना केली। उपरांत पत्रकारांकडे उलयतना तेलंगणाच्या पत्रकारांनी सांगले की तेलंगणात पत्रकारांच्या जीवाक धोको निर्माण जाल्लो आसा। राहुल गांधी जेन्ना तेलंगणात आयिल्ले तेन्ना तांणी मोहब्बत की दुकान उघडपाचें आश्वासन दिल्लें, पूण सध्या स्थिती पळयत जाल्यार हांगा गुंडा राज्य निर्माण जाला आनी ताका लागून पत्रकारांक काम करप शक्य जायना अशें पत्रकारांनी सांगलें। 2 दिन पहले 22 को तेलंगाना का CM का गांव में एक क्रॉप लोन वेयर का न्यूज़ कवर करने को 2 वुमेन जर्नलिस्ट गए, तो उसके ऊपर भी माल स्टेशन हुआ। वहाँ पे कवर करने को हमें गए तो पूरा कौन कौन न्यू जर्नलिस्ट वहाँ गए, उसको भगाए, वो कार पे भगाए, चेजिंग करे। हमें जान बचाने के लिए जाके पुलिस स्टेशन में घुसना पड़ा। वो पुलिस स्टेशन पे भी आके हमको मारने को देखा। डेंजर में है तेलंगाना में जर्नलिज्म। ऐसा रोज अटैक्स होते रहा है। इसी वजह से हम दिल्ली तक आना पड़ा, राहुल गांधी तक आना पड़ा, क्योंकि राहुल गांधी ने इलेक्शन से पहले बोला था मैं देश में और तेलंगाना में मोहब्बत का दुकान खोलूंगा, मगर अब तेलंगाना में मोहब्बत का नहीं, क्या बोलते वो मर्डर का दुकान खुल गया। मर्डर का दुकान खुल गया, पूरा गुंडा राज निकल गया। प्लीज तेलंगाना में डेमोक्रेसी को सेव करो, जर्नलिज्म को सेव करो, फ्रीडम ऑफ प्रेस को भी सेव करो। बहुजन समाज पार्टीची मुखेली मायावती हांणी पक्षाचे राष्ट्रीय अधिवेशन आपयले। ह्या वेळार तांणी काँग्रेसीक आनी समाजवादी पक्षाक धारेर धरले। 1995 आपल्याचेर जाल्ल्या जीव घेण्या हल्ल्याचेर काँग्रेस ओगी कित्याक आसली असो प्रश्न तांणी ह्या वेळार केलो। झारखंड सरकारांतल्या हेमंत सोरेन भायर सरल्या उपरांत तांणी नवो मार्ग आपणावपाचो थारायला। आसामचे मुखेलमंत्री हेमंत विश्वकर्मा हांणी सांगले की हेमंत सोरेना खातीर आमची दारां सदांच उगडी आसा। तांणी भारतीय पक्षान येवन तांणी हो पक्ष घटमूट करचो अशें तांणी सांगलें। संपाई सोरेन जी का साथ मैं खुद चाहता हूं कि वो बीजेपी में आए और हमें ताकत दे, लेकिन वो इतना बड़ा लीडर है, उनका बारे में मुझको टिप्पणी करना ठीक नहीं लगते है। अगर वो दिल्ली में आए हैं तो कोशिश करेगा बातचीत करने का भी, लेकिन ऐसे तो मेरा इनडायरेक्ट डायरेक्ट बात होते हैं, लेकिन कभी मैं उनका साथ पॉलिटिकल बात नहीं किया हूं आज तक। 5-6 महीना से ही मेरा कभी कभी बातचीत होते रहते हैं, लेकिन मैं कभी पॉलिटिकल बात नहीं करता हूं। लेकिन मुझको लगता है अभी समय आ चुका है थोड़ा बहुत राजनीति का बात भी करना। न्यूयॉर्कान आयज सावन सुरू जावपी अमेरिकन उक्त्या टेनिस सर्तीन भारताचे फुडारपण सुमित नागल आनी रोहन बोपण्णा करतले। 2019 उपरांत सुमित नागल ह्या वर्सा 4 ग्रँड स्लॅम सर्तीन भारताचे प्रतिनिधित्व करपी पयलो खेळगडी जावन आसा। ते 2 वेळा ग्रँड स्लॅम जैतिवंत आशिल्ल्या रोहन बोपण्णाक तांचो वांगडी ऑस्ट्रेलियन जोडीदार मॅथ्यू एबर्डन हाका दुसरे मानांकन प्राप्त जाला। पणजी दूरदर्शन केंद्राच्यो खबरो आता तुम्ही सामाजिक संकेतथळाचेर पळोवंक शकता। ते खातीर आमचे फेसबुक पेज DD न्यूज पणजी, एक्स हँडल @DD न्यूज पणजी आणि यूट्यूब चॅनल DD न्यूज गोवाचेर पळोवंक शकता। तशेंच DD गोवा चॅनल आता टाटा प्ले चॅनल क्रमांक 1995, DD फिडिश चॅनल क्रमांक 97 आणि डिश TV चॅनल क्रमांक 1228 चेर पळोवंक शकता। इतल्यान खबरापत्र हांगा सोंपता। परत मेळुया सांजे 6:30 वरांच्या खबरापत्रांत। नमस्कार।